परत एकदा तुमच्या सगळ्यांचे स्वागत. तुम्ही पळयता इन गोवाची विशेष कार्यावळ काउंटडाऊन. आमचे बरोबर आसात प्रिवळ मतदारसंघाचे अपक्ष उमेदवारी लढवपी गोविंद गावडे. सर, ब्रेक घेवचे पयलीं तुमी सांगले तुमचे स्वतंत्र विचार आनी अपक्ष म्हणून कित्याक रावता ते. कांय लोकांचें अशें म्हणणें आसा की तुमी अनुसूचित जमातीच्या जातीचें राजकारण करता. हें कितपत खरें? अनुसूचित जमातीचें राजकारण जर हांवें जर केल्लें जर आशिल्लें जाल्यार 2012 जी हांव निवडणूक लडयलेली आशिल्ली तेन्नाच हांव निवडून येवपा आशिल्लो. म्हजो एक थ्रस्ट जो आसा तो आजचो युवक, युवती, महिला आनी कामगार ह्या सगळ्यांक जात पात कात धर्म केन्नाच लागना आनी ह्या सगळ्याक मुखार घेवनूच आज हांवें म्हजी कारकिर्द सुरू केल्ली आसात. हेजे वयल्यान दिसून येता की हांव अनुसूचित जमातीचे वयल्यान राजकारण करना. हें विरोधकांनी एक अपप्रचार केल्लो आसा. खंय तरी मतदारांक एक वेगळे दृश्टिकोनांतल्यान विचार करपा खातीर, पूण खरोखरोच विरोधकूच आपले स्वता खातीर राजकारण करता. हें आमी न्हयकारपाक जायना, कारण आमी पळयतात की आपलें काम जें आसा कोणीनूच जाती वयल्यान राजकारण करचें न्ही, कारण ही लोकशाहीन आमी वावरतात आनी लोकशाहीक सगळ्या जाती धर्माक स्थान आसा.